गोयान कायदो म्हणटा तो कितें आसा काय ना. दिसपट्ट्यो चोरयो, खून, मारामारी, लोकांच्या दुकानांनी घुसून खून करप, मारप करप चल्लां कितें. हाजेर सरकाराचो खरेंच कांय ताबो ना काय. अशीच एक घटना घडली अणजुण्या. भोंगसाळीच्या मालकाक भितर दुकानांत सोरून बरोच बोडयलो आनी ते खंय कितें जालें, कशें जालें हें तुमी सी सी टी व्ही फुटेज